the remote village of Gaonkarwada, Kandola, the Ashok Babal Gaonkar family continues their yearly tradition of crafting eco-friendly Ganesh decoration with unwavering enthusiasm. This year, the Dekhawa was made using natural materials like Patravalli and Dhone, a project that took 2 months of dedicated effort by entire family, with 83 members celebrating Ganesh Chaturthi together. The commitment to sustainability and community spirit shines through, offering an inspiring example for how to honor tradition while protecting the environment. माझे नाव आकाश गावकर. आमचो महागणपती म्हणटा तसो खूब वर्सां जालीं अशेंच आमी डेकोरेशन करता. डेकोरेशन करता आसतना आमी प्लास्टीक बी तसलें कांयच वापरना. इको फ्रेंडली करता कळ्ळें. आमी हे आतां हें केलां न्हू, ते सगळे आमी पत्रावळी बीन हें केला, ते आमी हातीन हें केला. फक्त कितें दोणे बिणे आमी हाडला ते मातशे भायले हाडला. आनी आमकां हितून दोणे म्हणटा ते आमकां टोटल 850 लागली आनी 1300 आमकां पत्रावळी लागली. आनी आमी कामाकूच वयता न्हू सगळे जाण, सगळे जाण. सो आमी कामा वयल्यान येवन मागीर आमी रातभर जागो हें करताले. रातची 1, 2, 3 बीन अशी आमची जाताली. आमची अशी फॅमिली व्हडली आसा कळ्ळें. सो आमकां सपोर्टूय बरो मेळटा. आनी काय अशें अष्टम जाली म्हणटकूच आमची ही सगळी प्लॅनिंग स्टार्ट जाता. अष्टम जाली की प्लॅनिंग स्टार्ट. अष्टमीनसून आमी थोडे करता कळ्ळें. आनी आमचे व्हडले कितें आसा, व्हडले बीन आमचे आसा न्हू, ते आमकां खूब सपोर्ट करता डेकोरेशनाक, आमकां खूब फुडें काडटा कळ्ळें. आनी काय ही परंपरा तुमची कितल्या तेंपाची? हांगा दर वर्सा तुमी करता? दर वर्सा आमी हे करता. आनी मेन म्हटल्यार आमचें कितें आसता, आमी फक्त इको फ्रेंडली करता. जाता तितके इको फ्रेंडली, प्लास्टीक आमी कांयच वापरना. इको फ्रेंडली करपा फाटलें इंटेंशन कितें? इको फ्रेंडली म्हटल्यार आमी कितें जाता, पयलींचे पत्रावळी दोणे तेच आमची पयलींची हे संस्कृती म्हणटा तशी न्ही. सो तेच आमी हें करता. आनी प्लास्टीक ते मागीर हें जाता न्हू, पॉल्युशन जाता न्ही, तेका लागून आमी जाता तितके इको फ्रेंडली हें करता. आनी सादारण कितले लोक वावुरता तुमी? आमी आसता एक भुरगे अशे आमचे व्हडले बिडले काका बिका म्हणून एक 15-20 जाण आसता. आनी आमची फॅमिली एक 80 जाणांची अशी फॅमिली फूल. कितले दीस लागता तुमकां सादारण? टोटल आमकां एक 10-15 दीस लागता. हो मटेरियल जो तुमी हाडला ताजो कॉस्ट तुमकां परवडटा तसो? परवडटा म्हणजे आमची फॅमिली व्हडली आसा, सो आमी ते कॉन्ट्रिब्युशन करता. थोडे कितें चड पडले जाल्यार आमचे व्हडले आसा ते आमकां हेल्प करता कळ्ळें. सो आमकां तितून आमी हितून अशें हें कांय करिना, पयशे बियशे आसा तितून आमी ते कांय पळयना. इतले आर्टिस्टीक व्यू कोणा कडेन आसा? म्हणजे आर्टिस्ट कोण आसा इतल्या भितर? आर्टिस्ट म्हटल्यार आमी सगळे जाण मातशी तकली लायता. म्हणजे अशें कितें कोणाची आपली थिंकींग घेवन फूल एकी कडेन हें करून आमी हे सगळे हें करता. असो फायन आर्टाचो बी कोण आसा तुमच्या? फायन आर्टाचो बीन असो कोण ना आमचो. फक्त आमी अशें नॉर्मल शिकला, कामाक वयता इतले. जनरल अशें आनी अशें कांयच ना. आर्ट बीन तशें कशें हें ना. पूण आमी पयलींच्यान अशें करता ते दुसरे हितूरसूनच आमी करता. लास्ट इयर कितें केल्लें तुमी? लास्ट इयर आमी प्लास्टीक कपां वापरलेली. प्लास्टीक कप, पेपर कप वापरलेली आनी सिरियली घातलेल्यो भितर. आनी कांयच ना सगळ्यो. ओके. पण आतां हे जे पळय केलां न्ही, सादारणशे कोणाचो हेल्प मेळ्ळा तुमकां तुमच्या फॅमिलींतलो? फॅमिलीचो काका सगळे म्हणटा ते काका, सुनील गांवकर, अशोक गांवकर, पुंडली. पण हे आतां तुमी कंटिन्यू फुडें चालू दवरतले? फुडें आमी चालूच दवरतले. आनी हो गणपती जो पळय आसा तो सादारण कितल्या फॅमिलीचो हांगा हो गणपती? टोटल आमचो अर्दो वाडो म्हणपाचो. हे आतां पळय तुमी सिनियर मोस्ट यातले फॅमिलींतले, म्हणजे आतां ती आसात तातूंतले सिनियर. सो ही परंपरा तुमची गणपतीची कितले ते वर्सांची? ही आमकां आमच्या बापायक आमच्या आजार सामकी खबर ना केन्नाची ती. तेज्या पयलींची खूब पयलींची ती आमी आतां आमची आज्यांनी केलें, पणज्यांनी केलें, आज्यांनी केलें, बापायनी केलें. आतां ती सगळी आमी सांबाळटा सगळे. म्हणजे सादारणशे कितले कुटुंब तुमचे एकत्र येता तुमी हांगा? आमी कुटुंब आमचे 10-15 कुटुंब आमी सगळे एकी कडेन आसा. पण कितलो लोक जाता? 60-70 आमचो लोक सगळो आतां बारीक मोठो धरून.
सगळे बायलां बायलां मोठी सगळे म्हणजे सावड्डे वता आमचे आहा पळय न्हू ते सगळे आमचे हांगा येतात चवथीक बी. सो दर वर्सा तुमचो कितले दीस दर गणपती? वर्षी आमचे 5 दीस गणपती आसता. सो तुम्ही हे ते तुमचे चित्र आसा न्ही हे तुमी आतां देखाव जो केला न्ही सो तुमी युवकांक कितें संदेश दिवपाक सोदता? कितें आसता आमी शिकतात शिकप काम करप हें पूण जेन्ना आमचे फंक्शन अशें कितें संस्कृती आसता आमी आतां गोंयांत फक्त एक चवथूच अशी बरें हें करता न्हू सो तेन्नाच आमची फॅमिली एक जाता सोयरीं सगळीं येता. सो आमी तेन्ना कितें बरें हें करूंक जाय तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकी कडेन येवन हें सगळें अशें हें करूंक जाय जे पयशे हे ते आमीच पयशे बिशे सगळे मोडटात दिसाच्या दिसा आमी सगळे पयशे मोडटात. सो कितें गणपती कडेन कितें करप अशें पयशांचे बिशांचें तोंड केन्ना पळोवप ना.